हाय गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशे आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे आसतले. आईची वेदना सकाळ खूप वत असले, खूप वत अशें दिसतालें. आईज ना कपडे भायर घातले सुकता म्हणून, पण आता अशें दिसता की आनी मातशांनी ना पावस पडटा म्हणून. पळया काळें जालां हिंग सगळें आनी बारीक बारीक ना पावस बी पडटा, पण अशें करून तितलें ना पडटा. ओके, आता सगळें काम जालें मागीर फकत रांदपा आसा, सो रांदपा या. सडनली परत वत येयलें. इतली वत आसलें सकाळ फुडें. म्हाज्यान काल घरा कडेन तोरां हाडलेलीं, एक तोर पाड जालें पळय हिंगा. सद्या ना रांदया. जेन्सान ना भिकणां हाडलें खबर आहा, तेन्ना चिंत्तालें की भिकणां भाजी करता म्हणून. आयज हांव भाजी करतलें भिकणांची, आनीक ती बी ना वांगी घालून करतलें. भिकणां प्लस वांगी आनी इल्लेशें ताका चवळ्यो घातल्यो ना, इतली बरी लागता खबर आहा, सामकी यम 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 म्हणटा तशी. सो आतां आमी ती करया आनी हांव तुका दाखयता हांव कशें करता. ओके, सगळें डिफरंट भशेन करतात. काम पे लगते हैं अभी. हांवें तुमकां सांगलें पळय, मळी खूब जालें म्हणटा तेच खातीर ना हांवें चॉक हाडलेलो. चॉक लायलो तो ना फार्मासी मेळटा तें लक्ष्मण रेखा म्हणून. तूं पयलो आसतलो सगळ्यांनी. तो हांवें ना सकयल लायिल्लो हिंगा, तर मळी सगळ्यो गेल्यो. आतां त्योच मळी हांव पळय हे पळय हिंग येयला. हिंग तेंच्यांनी लक्ष्मण रेखा काडली पळय. आतां तांकां हांव ना ह्या लक्ष्मण रेखान ना मारतलें. असो लायलें न्हू, लागना टायसाक. दोन्ही सायडच्यान लायता. हे पळय पळय हिंग हिंग जालें. हे पळय हिंगा आतां पळया कमी जालें मातशें. पळया वयता जाल्यार मागीर म्हणल्यार पळयात आतां हिंगसान ना मळी नाच जाली पळय. सो चवळ्यो दवरल्यो शिजपाक. आतां सगळ्यांच्या रिस्की टास्क भिकणां फोडपाची. सो तें करया. सो इतली भिकणां म्हाका फोड जातली कळ्ळें. आनीक आतां हांव कित्याची फोडटा खबर आहा, हे कातली वडा हांवें सकाळीं यूज केलें तेजेर दवरता आनी कोयतीन आहा पळय तें फोडटा. पूण हितून सगळ्यांनी चड रिस्क आहा. कित्याक खबर आहा तुमकां की हे कातली वडा ना ह्या टायसाचेर निसरता. अशें करून भिकणां मारता खबर आहा तेन्ना इतली भंय दिसता, अशें दिसता की हातीचेर लागता म्हणटा पळय. पूण हांव कॅरफुली मारता, धरता घट्ट जालें. पळय तरी सुद्दां अर्दें जालें म्हागेलें भंयान. अर्दें कट जालें. ट्राय करता फुल्ल कट करपाची. आनी बरी ओली आसलेली न्हू, निसरता आसलेली. आनी परत धुवन सुकोवंक घातली न्हू, तेचे खातीर सुकले हाती. हे पळय साल फुटलें. पळयलें कितें जाता तें. अशें करून निसरता घट्ट करना जाल्यार. हांव घरा कडेन आसतना न्हू कोणा बरें सॉलिड कितें धरतालें आनी थिंग आसलें पळय जमीन माती आसलेली न्हू, निसरनासलेली. परत आडलो केलो पावसान तुमकां ना काळोख दिसता आसलेलो. पळय आनी पळय अर्दें सुद्दां म्हाका इल्लेंशें कट जालें. बेगीन शिजता. तेच्या खातीर हांव कशें कट करता तेंकां मेळटा तशें कट करता आनी एक पाट म्हाका हाती बी लागले आसा. खंयच्या जाग्याचेर पडप आनी अशें करून हाती लागप तें म्हाजे खातीर कॉमन थिंग कळ्ळें. ये मेरे साथ होता रहता है. शी पळयात पळय सायडच्यान लागता अशें करून दुसऱ्या सायडच्यान लागल्या चुकोन सुद्दां हात लागले अशें करून ना हात घालून संपोवपाचो. हें कट केलेलें आसा. आमी ना घरा कडेन सगळीं अशीं कट करतात. सपोज आमगे व्हिडियो कोण नॉर्थ सायडच्यान पळयता न्हू, तुमी कशें करून कट करतात आनी खंयची टॅक्नीक आहा कट करपाची, काय तुमी बी अशी करून करतात.
इथे पणा धरला आता आहे घासून एक कातला धरला नाचला पणा ते घट्ट किती असतं ते धरता आम्हाला बेकिंग करता होता कित्याक गोळा हा पळय ते शिजतले हे पळय जायत जाता पण हे राहून त्रास करतेस केली पण मला शी बारीक पीक विकण्याचा त्रास होता धरत नाही ते दोन कट करवा पडते हे कट झालं अर्धे कट झाले कोणी मिक्सरला आहे सो झाली साईडवर कट आता एक धुतं आणि शिजपाला पायन बिकणं आता धुवून घातलें कळ्ळें म्हणलें पायन बिकणाशाक सगळें डिफरंट भशेन करता आतां फकत चोळ घातलें आनी बिकणें घातलें नंतर ना थोडी कितें करता सय घालता सॉल घालता आनी मिरसांग घालता आनी शिजयता इतलें अशें करून बी शाक करता कळ्ळें पूण हांव तितून भितर ना वांगी घालतलें म्हाका तें कॉम्बिनेशन म्हळ्यार तोंडार रूच येत सारकी आनी कितले दीस जाले हें कॉम्बिनेशन करून खावपाची वेट करता न्हय सो आतां हांव पयलीं वांगी आतां हांवें ना पळय वांगी कट करून घातलें शिजपाक धापल्या जाता मागीर शीत ह्या सायडीच्यान जालें ती वांगी घातली पळय ती शिजत येना सो हांव हितून भितर घालतलें कांदो मिरसांग आनी सय म्हणटा तें हळद चार सोलां ही चड जालें 5 जालें 4 सोलां आनीक मीठ घालतलें आनी ताका शिजपाक दितलें सो इतली घातली म्हणटकीर वांग्याची बिकणाची शाक जाली आनी हेजे बरोबर आसतलें एक आंबो आनीक कांय ना इतलेंच A few moments later. बेगीन मग आता बॅगात चेन ओपन आहा फाटल्यान तेच काय बॅग भरलें रजिस्टर केलेला सगळे तेच म्हणलं सुटी 2 दीस आपण घराकडे जाऊन काम करपाचें न्ही लोगों के काम हे आईचे जेवण सिंपल आणि स्वादिष्ट आता टेस्ट करून सांगता या भाजी खात्या कितले दीस जाले वेट करताले सुपर झाला नाही
बेस्ट जेवण जालां. सारक जालें ना जेवण? सो आतां ना जेवण जेवतलें आनी मागीर पळय करपा पडटलें. आयज सॅटर्डे सो आमकां आयज बाजार बी करपाक वचपा जाय. सांजचे मागीर हांव ना चावड्यार गेलें ना. म्हादेव वचून सगळें सामान घेवन येयलो ना आनी हांव मम्मीगेर गेलें. आयज हांव खूब्ब जाम जालें, खूब्ब जाम जालें. दिसा सांग आतां न्हांवो आनी साम बेडीचेर पडप आनी काय पळोवपाची अशी हालत ना म्हागेली. आनी फाल्यां संडे आनी फाल्यां आमी खंय तरी वचपाची. आमी जस्ट इनवायट येयला की येयात म्हण. वचपाक एक्सायटेड पूण आतां म्हज्यान सद्याक न्हांवून न्हिदोस जालें. सो आयचो व्लॉग हांव हिंगा एंड करता. आय होप तुमकां लायक जालो आसतलो. सो फाल्यां मेळटा ओके. आनी सॉरी कालची विडियो खातीर सपोज मातसो आवाज आयको येना जाल्यार आवाजाचो जो प्रॉब्लम आसा ना तो अवॉयड करता म्हण ओके. थँक्यू सो मच फॉर युअर फीडबॅक. बाय.